आमचे वायस चेअरमॅन पांडुरंग कुट्टीकर, आर्किटेक्ट उमेश शिरोडकर डायरेक्टर मिस्टर श्रीकांत नाईक आणि डायरेक्टर प्रभाकर गांवकर आणि आमचे MD जे अनंत चोडणकर आसा. आणि आज आमी प्रेस कॉन्फरन्स जे आपयला ते प्रेस कॉन्फरन्स आमी आपयला फाल्यां आमची 60वी ह्या बँकेची वर्सां कंप्लीट जातात म्हणून सेलिब्रेशन करतात. आणि ह्या बँकेन 60 वर्सां किती वाटचाल केली आणि किती किती अप्स एंड डाउन्स पळयले हाजेर आमकां एक ब्रिफींग दिवपा खातीर ही जी बँक आसा गोवा स्टेट कोऑपरेटीव बँक ताजो उद्देश कितें आशिल्लो आनी खंयची इन्स्पिरेशन ती स्टार्ट जाल्ली हो एक इतिहास आसा ह्या बँकेचो. जेन्ना आमकां गोंयांत लिबरेशन मेळ्ळें त्या वेळार पयले जे मुख्यमंत्री आशिल्ले ते स्वर्गवासी दयानंद मालवडकर म्हणल्यार भाऊसाहेब मालवडकर हाणें हांच्या इन्स्पिरेशन म्हणल्यार तांकां गोंयांत जो सहकार क्षेत्र आसा तें फुलोवपाचें आशिल्लें आनी त्या सहकार क्षेत्राचो विकास कसो जातलो ताजें एक सपन आशिल्लें. जशें महाराष्ट्रांत त्या वेळार सहकार चळवळ चलताली त्याच पद्दतीन गोंयांत करची हें ताजें एक ध्येय आशिल्लें. आनी ताका लागून त्या ध्येय मनान धरून तेन्नाचे जे सहकार क्षेत्रांत काम करपी तांच्या इन्स्पिरेशनान मुखार आयले. तातूंत प्रामुख्यान आदना ते स्वर्गवासी जयसिंगराव राणे एक्स MLA तशेंच फ्रीडम फायटर लेट पुनाजी आथरेकर ते एक्स MLA फ्रीडम फायटर, मागीर जयकिन शिरोडकर एक्स MLA तशेंच फ्रीडम फायटर आनी बाकीचे जे नारायण हिरू नायक आनी शांतीलाल कुशालदास काबराल हे सगळे लोक फुडें आयले. तेंचे बरोबर व्हडली टीम आशिल्ली आनी त्या टिमीन ही बँकेची 1963 स्थापना केली. 7 नोव्हेंबर 1963 ची स्थापना जाली आनी बँक फंक्शनल जाली ती 1964 फेब्रुवारी 2 फेब्रुवारी 1964 आनी ह्या दिसाक ह्या बँकेची 60 वर्सां कंप्लीट जाली. ह्या बँकेन जेन्ना ही बँक स्टार्ट जाली त्या वेळार गोंयांत तसोच प्रत्येक विलेज पंचायत जी आसा त्या विलेज पंचायतीक ताणें एक पाया मजबूत करपा खातीर जो लोकांक शेतकरी अथवा बाकीचे लोक आसात तांकां ज्यो सगळे बँकींग फॅसिलिटी मेळच्यो तांकां कर्ज मेळचें शेतीक ह्या खातीर त्या वेळार विविध कार्यकारी विकास सेवा सोसायटी तुमी नांवां वाचल्या आसतली त्यो स्टार्ट केल्यो. गव्हर्मेंट अंडरटेकींग आशिल्लें थंय कंज्युमर सोसायटी आशिल्ली तातूंतल्यान ते सगळ्या आपल्या कामगारांक धान्य वितरण करताले. ते हातूंतल्यो जिवीत उरलेल्यो आसात ह्यो 38 ह्यो आज पर्यंत चलतात. बाकीच्यो सगळ्यो काळाच्या ओघान गेल्यो. ह्या खूब आशिल्ल्यो विकास विविध कार्यकारी सोसायटी जर म्हाका दिसता म्हाज्या अंदाजान 118 to 120 कितें आशिल्ल्यो. कंज्युमर सोसायटी तश्योच खूब आशिल्ल्यो. पूण हांवें सांगलें तशें की ह्या 60 वर्सांच्या वाटचाली भितर त्यो खंय तरी सोंपल्यो आनी आज हे बँकेन हो शेड्यूल स्टेटस 34 स्टेट कोऑपरेटीव बँक्स आसात आनी ताजे मदीं एक 6 स्टेट कोऑपरेटीव बँकांक शेड्यूल स्टेटस मेळिल्लो. तितून ही गोवा स्टेट कोऑपरेटीव बँक एक आशिल्ली आनी आमी मल्टी स्टेटा अंडर गेले. मल्टी स्टेट कायद्या अंडर म्हणल्यार ताजो सेंट्रल रजिस्ट्रार लागलो. ह्या रजिस्ट्राराची पावर गेले आनी ती फंक्शनींग मल्टी स्टेट म्हणून जावपाक लागली. ताजे नंतर ह्या मल्टी स्टेटा अंडर हे सुद्दां बँकेचो ट्रॅक परफॉर्मन्स एकदम उत्तम आशिल्लो. तागे
नॅशनल लेवलाचेर मागीर खूब अशे ही बँक जी आसा ती स्वताच्या वास्तूंक 2004 भितर आयली. हो तेजो एक प्रयत्न हें आसा आनी ताजे मदें खूब अश्यो सोसायटी उदयाक आयल्यो जे अर्थसहाय्य जाय आशिल्लें म्हळ्यार तांकां लँडींग जें आशिल्लें तें ह्या बँकेंतल्यान जातालें आख्खी गोंयभर. तसोच सॅलरियन सोसायटी आयल्यो तांकांय जातालें, कन्ज्युमर सोसायटी आसा तांकांय फायनान्स हांगच्यान जातालें. आनी प्रामुख्यान तें नांव घेवपाचें म्हणल्यार त्या वेळार आमचे सहकार भंडार, गोवा सहकार भंडार तांकां फायनान्स अजुनूय चालू आसा. तांचे पयलीं सावन स्टार्ट आसा, ती एक ओल्ड फेडरेशन आसा. तशेंच EDC, आज EDC स्वताच्या हेजेर उलवला, पण EDCक सुद्दां फायनान्स तें हांगच्यान जातालें. कदंबा कॉर्पोरेशन जें जल्म आयलें ताका सुद्दां फायनान्स हांगच्यान जातालें. संजीवनी सहकार कारखाना ताकाय हांगच्यानूच फायनान्स जातालें. आनी त्याच प्रमाणे गोवा डेअरी जी आसा, गोवा युनियन डेअरी युनियन ताकाय फायनान्स हांगच्यान. अशें म्हणून सगळ्या मोठी मोठी जी फेडरल सोसायटी सुद्दां आसात 92 काळांत ह्यो अर्बन सोसायटी आयल्यो. आनी अर्बन सोसायटी, अर्बन क्रेडीट सोसायटी आसात त्यो चडांत चड अर्बन क्रेडीट सोसायटी सुद्दां हांगच्यान फायनान्स दिताले. डेअरी सोसायटी सुद्दां जे जनावरां आनी बाकीचे सगळे घेवपाचे आसा इक्विपमेंट हे ह्या बँके कडच्यान आज पर्यंत जाता. तांकां 95% जे फायनान्स आसा ते हांगच्यान वता. तसोच एग्रिकल्चर सेक्टर आसा, फार्मर्स ते सुद्दां आमचे कडेन जवळडे आसा. ही बँक आसा ती एक शेतकऱ्यांची गोरगरबाची. हें शेअर होल्डिंग जें आसा तें सगळ्या सोसायटीचें आनी इंडिविज्युअल मेंबरांचें. आनी तशेंच ह्या हितून भितर सरकाराचें भांडवल आसा. त्याच खातीर ही एपेक्स बँक आसा. गोंयची शिखर केल्ले आसात. खूब अशे बँकेक लॉस जाल्ले आसा, पण बँकेन खंय तरी लॉस सस्टेन करीत मुखार आपली वाटचाल केल्ली कडेन आसा. जे फिशरीज फेडरेशन आशिल्लें तांकां सुद्दां ह्यूज फायनान्स हांगच्यान जाल्लें ट्रॉलर घेवपाक त्या देवा. आनी 1992 तांचें लोन येना जालें, तांची सेक्युरिटीच नाशिल्ली. आनी त्या देवा जेन्ना रिकवरी ह्या बँकेन स्टार्ट केली त्या देवार त्या देवार फेडरेशन आसा तें खंय तरी कोर्टान गेलें. आनी पयर सुप्रीम कोर्टांतल्यान तेजो निवाड जाल्लें आसा त्या 20 दिसांक. आनी तो गोवा स्टेट कोऑपरेटीव बँकेच्या फेवर जाल्लें आसा. पूण काळांतरान म्हाका दिसता आम्हा खंयचे कडेन कोणाक सोदतलो जाल्यार सुद्दां ते खूब अशे लोक नाच. अशे तरेन ह्या बँकेन ह्या आपल्या वाटचालीक सगळ्या लोकांक हेल्प केला. आनी तशेंच चळवळ जी आसा ती गोंयची सहकार क्षेत्रांतली एपेक्स बँक आसल्यान सहकार क्षेत्रा भितर ही चळवळ मोठ्या प्रमाणात फुडें व्हरपाची हो एक हांगा आमचो हें आसा, प्रयास आसा. जे आमी कॉपरेटिवाक काम करतात एक स्वार्थी हेतून न्ही, निस्वार्थपणे आमी हांगा बसून काम करतात. आमी प्लॅनिंग करतात, ताजें रिव्यू करतात आनी मुखार आमी फुडें कशें वतले, डेव्हलप जातले तेंय पळयतात. कित्याक काळाच्या ओघा प्रमाणे आज आमी खंय तरी ट्रॅक परफॉर्मन्स बरोबर आसलें, बरें आशिल्लें. पूण नंतरच्या काळांत 2020-21 पर्यंत ताजी बँकेची मातशी परिस्थिती आसलेली. तातूंत भितर खूब अशे इश्यू आसात ते म्हणल्यार त्या इश्यूंक लागून खंय तरी सारकी चलोवप जालें ना. कोणाचें जें एक सपन आशिल्लें, जें प्लॅनिंग आसा तें बराबर व्हरप जालें ना. ताका लागून हे बँकेक खंय तरी एक ध्येय घेतलो की ही बँक खंयच्या परिस्थितीक सकयल वचपाक जायना आनी त्या बँकेक आधार दिवपाक जाय. आनी त्या देवाक हे बोर्डाक इलेक्ट करून हाडपाक सुद्दां ताणें त्या देवाक खूब हेल्प केलो. आनी ताणें सांगलें की कांयच भिनाकात, जो सपोर्ट ह्या बँकेक जाय ही बँक सपोर्ट सरकार करतलो. आनी ह्या उद्देशान आमी मुखार गेले. आनी त्याच हातूंत भितर आमकां रिजर्व बँके कडच्यान परत हें आयलें की तुमी सावयकर, नरेंद्र सावयकर आनी त्या वेळार डिफेन्स मिनिस्टर म्हणून मनोहरभाई पर्रीकर आशिल्ले.
हांणी सगळ्यांनी आमकां हेल्प करून जावपा आशिल्ली खूब अशी ती प्रोविजनच जालें नासलें, ती दिसना आसलें पयलीं, पूण नंतरच्या काळांत ती प्रोविजनां दिसलीं, ही प्रोविजनां आमी केलीं आनी आज पर्यंत इतल्या प्रवासा भितर आमी जवळ जवळ 200 कोटी उंच ह्या बँकेची जी प्रोविजन आसा ती फुली केल्ली आसात आनी फुली जाग्यार आयिल्ले कडेन आसा. कित्याक तर 2012च्या नंतर आमी आनी एक संकटान मुखार गेले, ते म्हणल्यार आमचे कडेन RTGS नेफ्ट नाशिल्लें आनी त्या वेळार कशें जालें की आमचे खूब अशे अकावंट जे आसात कॉन्ट्रॅक्टर्स अथवा स्कुलाचे अकावंट हे क्लोज जावपाक लागले. कित्याक त्या वेळार सरकारान ऑनलायन सिस्टम स्टार्ट केली आनी तांचे पेमेंट ऑनलायन येताले, म्हणजे आमचे कडेन ऑनलायन सिस्टम नाशिल्ली आनी ताका लागून इमिडिएटली आमी न्यूज एक डेटा सेंटर स्थापन केलो, येस बँके वांगडा टायअप केले आनी आमी डेटा सेंटर स्टार्ट केलो आनी थंयच्यान एक आमी खंय तरी सायनींग नजर रिकवरी कशी करपाची हो एक प्रश्न मोठो जालो. त्या वेळार सरकारान पुढाकार घेवन ह्यो सगळ्या बँकांक वाचोवपा खातीर ती डेप्थ मायनिंग डेप्थ रिलीफ स्कीम काडली आनी त्या डेप्थ रिलीफ स्किमा प्रमाणे तांणी 65% भरपाचे प्रिंसिपलाचेर आनी 35% हे गव्हर्मेंटान दिवपाचे तांकां. आनी ऑक्टोबर 2012 नंतर जो इंट्रस्ट आसा तो इंट्रस्ट बँकेन सोडपाचो. ह्या डेप्थ रिलीफ स्किमी अंडर आमी जवळ जवळ 55 कोटीच्या उंच रुपया सोडले आज पर्यंत. हो एक व्हडलें वादळी येवन परत आमकां डिसिजन घेवचें पडलें आनी तातूंतल्यानय हें सगळें आतां 200 कोटीचें उंच लॉस म्हणटा तें लॉस ह्या मायनिंगाचें आसा. अशें करून व्हेरियस जे हें आसात ते आमी फेस करीत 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 आज पर्यंत ह्या स्टेजीचेर येवन 2021 आमी प्रॉफिटान आमी पयलींच्या त्या वेळार गोवा गव्हर्मेंटान आमी प्लॅन दिल्लो की जी हाजो मायनिंगाचो इश्यू जालो ताका लागून परत आमी कितें तरी सकयल देंवले आनी त्या नंतर 2017 परत आमी एक विजन प्लॅन दिलो की 5 वर्सां भितर बँक ही त्या वेळार मनोहर भाई हांगा CM आशिल्ले डिफेन्स मिनिस्टर, त्या वेळार आमकां म्हणपाक परत तुमी प्लॅन तयार करात आनी आपल्याक दियात आनी त्या प्लॅना आमी जवळ जवळ 2021 पर्यंत बँक ही ह्या सगळे लॉस भरून काडून पूण आमी खंय तरी लॉस जें आसा तें लॉस पूर्णपणे भरून काडलें आनी आज बँक एक बऱ्या फुटिंगाचेर आयिल्ले कडेन आसा. सगळी जी टॅक्नॉलॉजी हें आसा एडवान्समेंट हो आतां मुखार जातलो. आतां ह्या वर्साचें जर नियाळ आमी घेतलो जाल्यार ह्या वर्साक आमी जवळ जवळ आमचें शेअर कॅपिटल जें आसा तें शेअर कॅपिटल आज जून पर्यंत आमचें 31 मार्च 2024 पर्यंत 90 कोटी 70 लाख रुपया आसा. Yeah, 90.70 crores. Then deposit is 2,359.04 crores. 2,359.04 crores. Loans and advances 1,125 crores. Sorry, the deposit is how much? Deposit 359 crores. 2,359 crores. 59 crores. Yes. Okay. 1,000 advances 1,225 crores. 1,025 crores. Yes. 1,125 crores. It's there, especially. Investment in SLR securities means government securities, RBI security 857 crores. Sorry, present CD ratio as on 31st March is 47.70 crores. Gross NPA, which was earlier 10.3, now it is 4.17 crores. Sorry, 17%. And cost of the management is 2.22 crores. Sorry, 22%. Cost of?
cost of management. CRAR 1,560 crores. Sorry, capital fund 156 crores. Bank has declared dividend of 3% this year. Next year will be able to give more dividend to the shareholders. After how many years? After nearly 13-14 years. And in this, ह्या बँकेची जी आजपर्यंत सुदारणा जाल्या त्या सुदारणा भितर खूप जाणांचो वांटो आसा ते आमी विसरूंक शकना. एक म्हणल्यार आमचे सोसायटीचे शेअर होल्डर्स ताणें आमकां त्या दिवार हे करार म्हणटा तो सांगला तो वाडपा खातीर आमकां एडिशनल शेअर कॅपिटल तशेंच गव्हर्मेंटान आमकां शेअर होल्डिंग दिलें. आनी नाबार्ड जे आसा नाबार्डान आमकां सगळे तरेचो जो सपोर्ट जाय तो आज पर्यंत दिले कडेन. आज आमचो मॅन्डेटरी क्रास जो आसा तो RBIच्या नॉर्म्सा प्रमाणे 5% सकयल आसपाक जाय. UPI सर्विसीस म्हणल्यार मोबायल बँकिंग नेट बँकिंग हाका तो 5% सकयल आसा तो आमी हाडलेले आसा. तशेंच नेट NPA आसा तो 3% सकयल हाडपाक जाय तोय आमी हाडलेले आसा. आनी आमी आतां शॉर्टली म्हळ्यार 2-4 म्हयन्या भितर UPI सर्विसीस स्टार्ट करपाची आसा. ह्या सगळ्या हातूंत भितर इतली संकटां सुद्दां ह्या बँकेचेर येवन ह्या बँकेन आपले कडक पांय धरून एक धोरण धरून म्हळ्यार बरें धोरण धरून ही बँक खंय तरी एक जाग्यार हाडलेली आसा. ही एपेक्स बँक आसा. ह्या सगळ्या प्रवासा भितर आमी जे किसान म्हणल्यार शेतकऱ्यांक जे कर्ज दितात तें कर्ज केन्ना स्टॉप केल्लो ना. त्या बाकीच्या बँकांत जेन्ना करार नासता ते शेतकऱ्यांक मेळून म्हणल्यार आमचे ज्यो विविध कार्यकारी सोसायटी म्हणल्यार पॅक्सान जे लोन दितात ते 5% दितात आनी ते 7% शेतकऱ्यांक दितात. तांकां तेजेर इंट्रस्ट सबवेन्शन मेळटा 4%. सॉरी 6%. आनी तो शेतकऱ्यांक फक्त जो फंड पडटा तो 1% पूण 2012 सुद्दां हांव जाणा की ताचे पयलीं आशिल्लें. 2012 सुद्दां आमी मार्केटांतल्यान जवळ जवळ 11-11.5% डेपोजीट घेताले पूण आमी ह्या सोसायटीक 5% दिताले. हाजेर आमी जवळ जवळ 6 ते 6.5% लॉस सोंसताले वर्साक. जवळ जवळ ₹1,000,000 रुपयाची लॉस जाले नंतर 22-23च्यान स्लोली आमकां हे सगळे फॅसिलिटी स्टार्ट जाल्यात. हातूंत भितर प्रामुख्यान पयलीं आमचे स्वर्गवासी मनोहरबाईन आमकां फुली सपोर्ट केलो. ताजे फाटल्यान आज आमचे आतांचे मुख्यमंत्री आसात डॉक्टर प्रमोद सावंत तांणी सगळे तरेचो आमकां जो हेल्प जाय खंयचे कडेन सपोर्ट जाय तो आज पर्यंत आमकां सपोर्ट दिल्ली कडेन आसा. तरी आमी मोठ्या प्रमाणात व्हरपाचे. गोवा सरकाराचे तशेंच आमचे जे डॉक्टर प्रमोद सावंत आसात मुख्यमंत्री त्यांचेय संपन्न जावपाचो सपन आसा. आनी ह्या सपना भितर आमचो खंय तरी खारीचो वांटो आसचो म्हणून आमी अंत्योदय तत्वाचेर खूब अश्यो हांगा फॅसिलिटीज शेतकरी अथवा जे सोसायटी आसात तांचे पर्यंत पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. ते जावं मोबायल बँकिंग UPI सर्विसीस सगळे तरेचे ज्यो सेंट्रल स्कीम आसात त्यो आमी ऑलरेडी आमच्या पोर्टलाचेर हाडलेले आसात. तशेंच जे डेप्युटीज म्हणटात डायरेक्ट ट्रान्सफर हे सुद्दां हाडलेले आसात. तशेंच ज्यो ज्यो स्किमी आसात विश्वकर्मा जावं बाकीच्यो सगळे तरे स्किमी आसात त्यो सगळ्या बँकेन एडॉप्ट केल्ल्यो आसात. आनी अशे तरेन आमी आतां पूर्णपणे टॅक्नॉलॉजी भितर एक वर्सा भितर पूर्णपणे टॅक्नॉलॉजी भितर आमी बाकीच्या बँकां बरोबर कम्पीट करपाचें हो आमचो मनोदय आसा. हें आमचें मिशन आसा आनी त्या प्रमाणे वाटचाल चालू आसा. ह्या सगळ्या प्रयत्नां भितर जे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आसात हे पयलींचे MD आतांचे MD हे सगळ्यांचो हांगा आनी स्टाफ ऑफिसर्स हांचो सगळ्यांचो
हे बँक उंच काडपाक सहभाग आसा. जे आमी विजन एक तयार केल्लें की आमी अमके पर्यंत करपा जाय, हें करपा जाय, तें सगळें आमचें आज सक्सेसफूल जालें. म्हणूनच आमी ही 60 वर्सां म्हळ्यार एक सक्सेसफूल आमकां दिसतालें की डेपोजीट आमचें जातलें हें जातलें ना. पूण आमचें डेपोजीट आमचे कडेन सेफ उरलें. खूब अशे सोसायटी सुद्दां पडटाले, आमी तांकां हेल्प करतात. ह्या शिखर बँकेचो उद्देश इतलोच की प्रॉफीट करपाचो जास्त उद्देश न्ही, पूण त्याच भशेन जे शेअर होल्डर्स आसात तांकां कितें तरी बेनिफीट मेळपाक जाय. त्या लोकांनी 14 वर्सां सस्टेन केलें, आपल्या पयशे विदावट इंट्रस्ट हांगा आमचे कडेन दवरले. ही बँक गोंयची एक बँक बरी जावची आनी नांवादीस जावची ह्या खातीर तांचो उद्देश आसलो. आनी ह्या हेतूंतल्यान आमी सगळे मात करून आमी ह्या बँकेच्या हाजे प्रमाणे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, आमचे स्टाफ, MD ह्या सगळ्यांच्या वतीन आमी सांगता की ही बँक मुखार एक बरें स्टँडिंगाचेर वतली आनी ती मुखार बरे तरेन फुडें वतली हो एक आमी विस्वास बाळगतात. आमचें जे हातूंत भितर सहकारान मिशन आसा तें सहकारान मिशन आसा की स्वाकार न्ही, सहकारान भितर प्रगती करपाची हें मिशन आमचें आनी हेंच मिशन घेवन आमी मुखार वतात. आतां आमचे मुख्यमंत्री आसात ताणें अंत्योदय तत्वाचेर सगळे खूब अश्यो स्किमी काडिल्यो तातूंत पण आमी सहभागी जाता. ज्यो शेतकऱ्यांच्यो स्किमी आसात, डेरेच्यो स्किमी आसात, ह्यो सगळ्यो स्किमी आमचे BDPI सेल म्हणून फॉर्म केल्लें आसा आनी तातूंत भितर रिटायर्ड जनरल मॅनेजर लेवल आमी एक घेतलेलें आसा. तसोच रिटायर्ड एग्रीकल्चर ऑफिसर फायनान्स कशें दिवपाक मेळटा आनी गोंयचें जें एग्रीकल्चर आसा सेक्टर अथवा डेरी सेक्टर हो कसो करून हाडपाक मेळटा. गोवा गव्हर्मेंटाचे अंत्योदय तत्वाक थंय आमी तांकां हेल्प करपाक पडटा ह्या अंत्योदय तत्वाक. आनी खंय तरी आमी एक खालीचो वांटो उचलून आमी सरकारा भितर ह्या सरकाराच्या सगळ्या स्किमी सहभागी जावपाक शकतात आनी हातूंतल्यान ह्या बँकेची प्रगती मुखार अशीच जातली आनी अशीच बँक ही सहकार क्षेत्रांत नांवाजलेली उरतली. सगळ्या सोसायटी ज्यो आसा गोंयभर तांकां प्रोटेक्शन दिवपाक शकतली अशें म्हणून आमी चिंततात आनी तातूंतल्यान आमी फुडें वचून सगळें आसपाचें हें आमी केलां. तेजो डेमो शॉर्टली जातलो सगळे सोसायटीक आनी ते आमचे डेटा सेंटर ऑडीट आसा, IS ऑडीट आसा, VAPT ऑडीट आसा. आतां RBIच्या हितून खूब ऑडीट लागतात की 6 म्हयन्यान करची पडटा. हे सगळे ऑडीट जातले आनी तांकां सेक्युअर्ड सर्विसीस मेळच्यो आनी ते आमच्या प्लॅटफॉर्माचेर येवचे. जेन्ना आमी आमचे कडेन ATM सर्विसीस आसात, RTGS आसा. RTGS ते आतां ब्रांचीन वचून दुसरे कडेन बँकान ब्रांचीन वचून करतात ते तांकां थिंगा ऑफिसां मेळपाक जाय. ह्या पद्दतीन सॉफ्टवेअर डेव्हलप केलें आसा. तशेंच UPI सर्विसीस नंतर आयल्यो जाल्यार त्यांचे मेंबरांक सुद्दां UPI सर्विसीस, मोबायल बँकींग, नेट बँकींग हे मेळचे. ह्यो ह्या पद्दतीन हे सॉफ्टवेअर आमी केल्लें आसा आनी त्या नंतर इल्ल्यो एज आसात, डिजिटल प्रेस आसा, हांचे सगळ्यांचे आमकां सदांच जे सपोर्ट जाय तातूंत वागयतात आनी हे प्रेस इतल्याचेर स्टॉप करतात. म्हणजे 3 प्रश्न आसात तुमकां. ह्या 60 वर्सान कितले चेअरमॅन तुमी माफ केली, कितलो पयसो वा आंकडो कितलो शेतकारी आनी कितलो अमावंट तो मातसो सांगपाचो. तिसरो प्रश्न म्हजो की तुमी जे एसेट तुमी कितलो म्हणजे तुमचे कितली प्रॉपर्टी केल्या अजुनूय भाड्याच्या हितूंतल्यान आसा ब्रांची काय स्वताच्या प्रॉपर्टी आसात ताजे फॅक्ट्स अँड फिगर्स मातशे दिया. हातूंत भितर आज पर्यंत हांव धरून ह्या बँकेचे 9 चेअरमॅन जाले ह्या फाटल्या सगळ्या वर्स सुरवाती 60 वर्स. तातूंत भितर प्रामुख्यान फर्स्ट चेअरमॅन जालो तो शांतीलाल तुषारदास गोसालिया. दुसरो चेअरमॅन जालो लेट जुआंव काब्रा, आमचे हांगाचे आमदार आसात निलेश काब्रा बापूय. मागीर तिसरो चेअरमॅन जालो लेट नारायण एस नायक. चवथो चेअरमॅन जालो जयसिंगराव राणे. 5वो जो चेअरमॅन जालो तो VLS कुंकोळीकर. 6वो चेअरमॅन जालो लेट सुरेंद्र सिरसाट. 7वो चेअरमॅन जालो तो मनोहर परब गांवकार. 8वो चेअरमॅन म्हणल्यार मागीर लेट राजकुमार S देसाय, श्री प्रकाश वेळी
आणि आता उल्हास पडले सर. हे 12 चेअरमॅन ह्या 60 वर्सां घोटाळो आनी कितें एक्शन घेतल्या त्या जे कंप्लेनी बिम्प्लेनी आशिल्ल्यो पळय फाटल्यो आणि तुमचे नदरेन तेजे काय ना म्हाका सविस्तर तेजेर कितें आसा ऑलरेडी कोर्टान आमी केस चलतात क्रिमिनल केसीस आनी कितें जालें ना वन टायम सेटलमेंट जाले जे सरकाराचें परमिशन जाय ती घेनासतना तशेंच त्याच नंतर तुका मोठो एक हें जालो तो म्हणल्यार जे आतांच आमी सांगलें की आमचे एसएलआर सेक्युरिटीज म्हणून आमी इन्वेस्टमेंट करतात. एसएलआर सेक्युरिटीज म्हणल्यार हे बॅक्ड बाय सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी RBI. आल्साचे ते एसएलआर सेक्युरिटी कितें जालें जाल्यार जबाबदार RBI आनी नाबार्ड हें आसता. पूण त्याच बरोबर नॉन एसएलआर सेक्युरिटीज आसता. आज आमकां जवळ जवळ म्हाका दिसता 150-200 कोटी नॉन एसएलआर सेक्युरिटी आमकां इन्वेस्ट करपाक मेळटा. पूण आमी हार्डली म्हाका दिसता 5-10 कोटी सुमार इन्वेस्ट केल्या. ते आमी रिस्क घेनात. कित्याक नॉन एसएलआर सेक्युरिटीज पळय आसा त्या नवरत्नाक करता आमी. रेल्वेज, SBI, नाबार्ड ही नवरत्न पळय आसा तातूंतच इन्वेस्टमेंट करपाक वता. पूण थंगा बॅकींग नासता. पूण अशें जालें की जवळ जवळ 2002-2003 पिरियडांत 56 crores हे नॉन एसएलआर बॉन्डा भितर इन्वेस्ट जाले. आनी ज्या कंपनी ते इन्वेस्ट जाले ते कंपनी त्या दिवार बुडीत खाते आशिल्ले. तुम्ही आता 55 कोटी मायनिंगेचे लॉस म्हणून सांगले. त्यान पयलींच्या पिरियडान जे लॉस जाले ते जवळ रिकवर जाला ना ज्या जेव्हा बॅलन्स शीट आमी मेळ्ळें आमी बॅलन्स शीट पास केल्लें RBI जाय आसलो रिपोर्ट. त्या दिवार जवळ जवळ 69 crores आमी लॉस काडिल्ले. पूण नंतरच्या काळान आमकां कितें जालें की खूब अशे अकाउंट्स होल्डर आसले त्यांची NPA सारकी जनरेट जाली ना. जेन्ना आमी सॉफ्टवेअराचे सारके प्रॉपरली केले त्या दिवार ते सगळे जनरेट करचे पडले. तातूंत भितर खूब लॉस आशिल्ले. त्या पयलीं आशिल्लें कित्याक त्या दिवार जर आमकां RBI लॉस जाले जाल्यार प्रॉब्लेम जावपाचें. आय कॅनॉट डिस्क्लोज दीस. थोडे फॅक्ट्स आसा ते आमी डिस्क्लोज करपाक शकना कळ्ळें तुका. कित्याक तो एक कितल्या जाल्यार बँकेची परिस्थिती त्या दिवार नाजूक आशिल्ली आनी व्हेरी सेन्सिटीव. कित्याक आमचेर खंय तरी रिस्ट्रिक्शन इम्पोज जावपाची खंय तरी हें आशिल्लें. पूण तातूंतल्यान मनोहर भाई जेन्ना आशिल्ले त्या दिवार ताणें सगळे RBI सांगलें की कितें आसा तें आपूण पळय फायनान्शियली आपूण सपोर्ट करता आनी 31 मार्च 2013 आपूण तें बॅलन्स शीट जाग्यार हाडटा. हें ताणें उतर दिलें. त्या कॉन्फिडेन्शियल मिटींग जाली. डिस्क्लोज जाल्लो. कर्मचारी भरती मोठ्या प्रमाणात तेजे असो आरोप जालो. कर्मचारी भरती त्या दिवार एक्चुअली सांगपाचें म्हणल्यार कितें त्या दिवार ती कर्मचारी भरती जाली तेच प्रमाणे बिझनेस सपोर्ट जातलो. तो बिझनेस जालो ना. हें कारण आसा. या जितले पयशे आमचे आतां कॉस्ट ऑफ मॅनेजमेंटाक वतात ते कॉस्ट ऑफ मॅनेजमेंट 54 ब्रांचेस 460 स्टाफ जे एक्चुअली आमकां सँक्शन स्ट्रेंथ आसा गव्हर्मेंटाची आनी आमकां नाबार्डान गायडलायन इश्यू केल्ली आसा. कितलो स्टाफ खंयचे बँकेक कितलो स्टाफ कितले बिझनेसाक कितलो स्टाफ हें सगळें RBI गायडलायन. त्या गायडलायना प्रमाणे आमी जो स्टाफ जाय तेज्यानी आमी स्टाफ कमी घेतलो. एटलिस्ट म्हाका दिसता 40% हो स्टाफ आमी कमी घेतलेलो आनी तेजें चलयतात बरें तरेन. कित्याक आज कितें आसा आज टॅक्नोलॉजी आसा आनी आतां जो स्टाफ आसा क्वॉलिफायड आसा. आमी स्टाफ घेतला तो सुद्दां रिटर्न टेस्ट अथवा हें पळय आसा तें भायल्यान घेतलें थर्ड पार्टी कडच्यान. आमचें इंटरप्रिटेशन कांय ना. अशे पद्दतीन आमी सिलेक्शन केलें आनी स्टाफ खरोखरच आतां स्टाफ आसा तो ऑन एवरेज एकदम बरो आसा. कित्याक टॅक्नोलॉजी भितर फास्ट वचपाक कळटा. त्या दिवार जे बॉन्ड्स आशिल्ले ते बॉन्ड्सांचे आमकां 2003-04 15 वर्सां नंतर 2016 आमकां फक्त 28 कोटी मेळ्ळे मुदत. 56तले 58 कोटी आमकां मेळ्ळे. आनी दॅट वॉज अ बीग सेटबॅक टू द बँक. मोठो सेटबॅक. सोसायटी आसा आनी तांचे कडच्यान रिकवरी जाल्लो. आनी म्हाज्या अंदाजान हें लोन आसा तें जवळ जवळ 10 ते 11 कोटीच्या घरां भितर आसा. आमी आजूच मिटिंगे पण डिस्कस जाला ते कशे पद्दतीन आमी हें करतले ते रिकवर करपाचे अथवा तांकां म्हणल्यार माफ करपाचे अथवा आमी ते उरले कित्याक तर वैद्यनाथन कमिटी
म्हणून एक फॉर्म जाल्ली 2009 आनी वैद्यनाथन कमिटीन रिपोर्ट दिलो त्या प्रमाणे सेंट्रल गव्हर्मेंटान ह्या सगळ्या फार्मर्सांक ती म्हाका डेट याद जायना पूण अमकी टायम पर्यंत जे लोन काडलें आसा परमनंट ते तेंचे माफ करचे आनी त्या खातीर 28 कोटी 28,000 कोटी सेंट्रल गव्हर्मेंटान तेन्ना सँक्शन केले 28,000 कोटी जमते पूण तातूंतले ताणें 22,000 कोटी हे की परत एकदा सरकारान आमकां खंय तरी हेल्प करचो सेंट्रल गव्हर्मेंटाक आनी हे शेतकऱ्यां भितर ते शेतकऱ्यांक ते पयशे मेळचे हे खंय तरी आमी प्रयास चाला कित्याक जाता तुमच्या तुमी लेवलाचेर सुद्दां माफ करूं आमी प्रॉफिट करून ते वायप आउट करचे पडटा आज आमी पळय इतले लोन पळय वायप आउट केलो जे लॉस आशिल्लें वायप आउट केलां ते आउट ऑफ प्रॉफिटच ऑपरेटींग प्रॉफिट आहलें वर्सां वर्स जे प्रॉफिट जातालें ते सगळे लॉसा भितर मारताले की आतां सुद्दां आमी ती स्कीम ऑपरेट करतलो जाल्यार एक बरोबर करपाक मेळना त्या प्रॉफिट कितले जाता ते पळोवपाक जाय त्या प्रमाणे आमी वायप आउट करपाक जाय अशेंच बॅलन्स शीटान करपाक मेळना की आमी खंय तरी हें सगळें अशें माफ करपाक गेले डब्बू जातले खंय तरी परत पूण शेतकऱ्यांचे माफ केल्यार डुब्ब जातली म्हणटा जाल्यार आमकां पळय शेतकरी हो एक इन्ग्रेडियंट इम्पॉर्टंट आसा पूण बँकेचे बॅलन्स शीट आज RBIच्या हेचे प्रमाणे दवरप इम्पॉर्टंट आसा RBIचे नॉर्म जे आसात RBIन जे रेग्युलेटरी ऑथॉरिटी आसा तांणी तांच्या नॉर्मा प्रमाणे नॅशनलायज बँक अर्बन बँक प्रायवेट सेक्टर बँक ह्यो स्मॉल फायनान्स बँक आनी कॉपरेटीव सेक्टर जो आसा त्यो बँको तांकां सगळे नॉर्म्स एकूच तुका सेपरेट नॉर्म्स करपाक मेळना ती आमकां प्रत्येक गोश्टीचें प्रोविजन करून त्या प्रॉफिटांतल्यान लॉस मारपाक खंयचे लॉस जाय जस्ट तुका घेवन आमी डिसिजन करपाक शकना फाल्यांचो जो प्रोग्राम आसा तुमचो तो कसो कितें शेड्यूल हें आसा पूर्णपणे ओन आसा आनी उरलेची भाड्याची हितून म्हणल्यार आमी पंचायत म्युन्सिपालिटी अशें ह्या हातूंतय आसा भाड्याक कितले आहा म्हटलें तुमी भाड्याक आयज कितलेशेच खाजगी बँकी गोंयांत मोठ्या प्रमाणात बिझनेस करतात ते स्पर्धेंत तुमी खंय आसा त्या डिफरंट लेवलाचेर वतात आनी करतात ताका लागून खंय तरी नेट बँकिंग ह्यो सर्विसीस मेळना आतां म्हणल्यार आमी 3-4 म्हयन्या भितर आमी हाडपाक पळयतात ते जाले नंतर त्याच पद्दतीन आसा ते आसा ATM बी नवे स्टार्ट आसा ATM तेन्नाच्यान आसा आतां आमी ह्यो UPI सर्विसीस सगळ्यो दिवपाक पळयता कस्टमर And the UPI services, what will come? UPI services means all type of transaction, mobile banking, net banking, all transaction. digital It is a digital platform. केन्नाच्यान जाता म्हटलें तुमी UPI सर्वीस स्टार्ट आमच्या नजरांत कितें आसा आमी तांचे रिपोर्ट आसा सर फाल्यांच्या प्रोग्रामाक चीफ गेस्ट आनी फेलिसिटेशन कितें आहा संदीप जाकीश मागीर RCS आमचे बुगडे अरविंद बुगडे आनी नाबार्डाचो GM जो आसा तो संदीप धारकर हे तेजे गेस्ट आसा धारकर धारकर महाराष्ट्र धारकर हे गेस्ट आसात आनी फाल्यां प्रामुख्यान आमी जे चेअरमॅन आशिल्ले एक्स चेअरमॅन ते खूब अशे हयात ना तांची फॅमिली कोण मेंबरां आपयल्यात तांकां फेलिसिटेट करतले आनी जे आसा तांकांय फेलिसिटेट करतले त्याच बरोबर व्हायस चेअरमॅन पास्ट आसात तांकांय हे करतले आनी प्रेजेंट बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स तांकांय फेलिसिटेट करतले तशेंच ज्यो आतां सांगले 38 सोसायटी आसात त्यो त्या सोसायटीचे स्टार्टिंगसान हांगा इनवॉल्वमेंट आसा म्हणजे जस्ट लायक लायफ मेंबर्स तांकां तांचे सोसायटीचे आतांचे प्रेजिडेंट कोण एक्टर डेलिगेट चेअरमॅन वा सेक्रेटरी कोणी बोर्ड आसा तांकां आमी फेलिसिटेट करता हो फाल्यांचो कार्यक्रम आसा 60 वर्सां ज्या लोकांनी हांगा सहभागी जाले आज पर्यंत जे आसात तांचे आमी सगळ्यांची नोंद घेतलेली आसा आनी त्या प्रमाणे आमी टायमिंग प्रोग्राम 3 म्हणला हय म्हणून सांगचे बाबा सर तुमी स्टुडंट्सांक बीन इंटर्नशिपाक घेता ब्रांचीसान स्टुडंटशिप आमी घेता स्टुडंट्सांक जे आमकां कॉलेजींतल्यान वा युनिवर्सिटींतल्यान जे लेटर येता यू हॅव कम विथ द लेटर